21, page 10. Nowy trudsun kajan, Ormeshwara prakana, Sheka Sheprito Mevo, Deva Sorita Gaya, Ormeshwara Chamana, Yeta Gaya Nagora, Oi Karaka Devache, Golgotha Tarondache. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे हे आसो. Tuमचे सोबे आसो. सांजुआंव बावतीस आमच्या आस्काराचे पोरबेक तयारी करतना आमच्या वेस्पराक आमी विशोय नियाळ्ळो. सोतमांतां आंवकार मारयेक जे मेरेन थावन सायबीन माय जेजून खुर्सामोळी आमची आवय करून दिली ते मेरेन थावन तिणी न्हूयस पयली पवित्र सभा सांबाळ्ळी, पूण तांकां मागण्यांत पवित्र आत्म्याचे येण्याक तयार केली. आनी आजून पर्यंत ती पवित्र सभा आमचे कुटुंब समुदायो सांबाळटा. जेजूचे पाटलाव करूंक कठीण जाता तेन्ना जावं कुटुंबांत, फिरगोजेन, समुदायींत वो खासगी जिवितांत तिची मजत आमी घेवची वो मागची गरज. दुबाव ना ती एक आवय कशी रोखडीच आपल्या भुरग्यांच्या आदाराक पावता आनी जेजूक गोवाय दिवंक आमकां मजत करता. तो जेजूचे पाटलाव करूंक आनी तांचे मिसां आमच्या जिवितांत फुडें व्हरूंक सायबिणीचे मदतीपणा वरवीं पवित्र तिर्तीवचो आदार आमकां जोन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आणि ह्या जेन्ना हो निमणो आमचो दीस तयारेचो आनीक कितें भाशेन वेस्प्र म्हणजे देवाची स्तुती आमी करता. हे रितीन आतां वांटो घेवया. ही 3 स्तोत्रां जेन्ना आमी म्हणटले तेन्ना हीच देवाची स्तुती आमी करूंक आनी बो करून आमच्या पात्रोनाच्या जिविता पासून देवाक वासून आमी ह्या वेस्परांत सांजेच्या प्रार्थनान आमी वांटो घेवया. पयले प्रतिगान मोसो पावटला दर म्हूण कोणूय मनशां उशीर पोरगोटी जाल्या. तो मोसो पाटला दर म्हूण म्हज्या बापा उशीर आवय पोरगोटला. Sorbe sporavin wasa, to kitlo bohoro, taco maj mogmit menasoloho. Izraelaच्या पुतादुवानी मोहनचे ताचो मायमो मीत मे नासलो
आरोनाच्या पोतांनी म्हणचे ताचो माये मोग मितमे नासलोलो सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानी मोहनचे ताचो माये मोग मितमे नासलोलो मोच्या कांतात हांवें सर्वेस्पराकुलो मारलो ताणें मोचे आयकले आनी म्हाका सोडयलो सर्वेस्वर मोच्या पक्षाक आसा तर कसलीच भिरा मनीस म्हाका कितें करूंक शकता सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आस्कारी म्हज्या दुस्मनाची हांव परवा करिना मनशाचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपान आसरो सोदल्यार अदीक बरें सर्वेस्पराच्या गोपान आसरो सोडल्यार अदीक बरें तुमच्या विस्वास दवरचे परस सगल्या राष्ट्राच्या लोकांक म्हाका वेदो घातलो सर्वेस्पराची नांवीन हांव ताची पूट करूंक सोदता गांचिला भाशेन म्हजो जीव खावंक खायले कांटीच्या उज्या भाशेन ते सोलताले सर्वेस्पराचे नांवीन हांव ताची पड करतून सोडटा म्हाका लोकून उडयलो शेवटून मारलो पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो सर्वेस्पर म्हजें बळ ताणें म्हाका सोडयलो देखून ताचें किर्तन हांव गायता भोगताच्या तुंबुनी संतोषाचे आनी जोयताचे उल्हास सर्वेस्पराच्या उजव्यान हातान केली वती कोतुत्वां सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान सोयत वेले सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तृत्वां हांव मरचो ना हांव जिवोच आसतलो आनी सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उनितलो सर्वेस्परान म्हाका कास लायली बरीच कास लायली पूण मरणाच्या चोपक्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना मोहिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्रात्म्या आदि आता आनी सदा कालामेन मोसो पाटलाव धर्मून कोणूय मनशा उजीर परगोटी जाल्यार तो मोसो पाटलाव धर्मून म्हज्या बाबा उजीर आवय परगोटलो दुसऱ्या प्रतिकान
Jesu munta mozo patla kordato kalo karol sola punta kashivita saus par astola. Povit mondiraci daramakamu goda Sorvesparacanava etatakaso Edar core sorves foraceta Focot bukti montan Tatutlian vitor sorum melta Tuven moce aicole Animoce taron kele deku Auntu cargalita sorvespora Sofa turban piani sodun dilo Tozza lo conscia sodi sofato Ausia sorvesporanus cordun harla Temporionami totax salia Sorves poran godillo diso Amci sorbon cor sorvespora amce civit cor suces Sorves porocha nova Ietata casoi Sorves porocha corontan Amituca sucuntata Sorvespor amco Deo to amco usva Tadio hatandoru halon Vedi mukal poryan mirbodio kadoneta Tumos o Deo Autuca argatita Mocha deva autuce kirton corta Sorvespor din vasa tokit labara Taco mai mogmi medlas lala Muy mapapat ani puta ani povit atmya Adianta ani sada kahalame Jesu munta mozo patlo kortata kalo kalco jola punta kacivita swar astolo तीसरे प्रतिगान Zosie Chrystacie akostani amkam borpur vancho melta Zosie Chrysta udeshi tace busvone knutui amkam borpur vancho melta
ciekawy Jezus, kosztany duch zosnie, обнабаглям соча, думка видит дули, дачагая глаго, думи мори саня, дачагая глаго. Tumi Borisania, Patokmu white gosling, Tachi Simit Merna, Tachatola Polya, Bhutna Lodadina. Dacagaya lagu, Tumi Borisania, Dacagaya lagu, Tumi Borisania, Daciminda kota. Linda Purna Dacagaya Glago Tumi Borisania Dacagaya Glago Tumi Borisania Dodo Bokum Tane Nusriam Domkai Lina Niti Garaj Hatan Apleci Vit Sole Dacagaya Glago Tumi Borisania Dacagaya Glago Tumi Borisania Pagkamuro nami Promanik pondocha Amsi patka kosa Ablia angar gitli Dacagaya glago Tumi Borisania Dacagaya glago Tumi Borisania Ciekawy Bejku Abluzalogaya Dacagaya Glago Tumi Borisania Dacagaya Glago Tumi Borisania Dacagaya Glago Tumi Borisania Shelia Borisano Ablia Golia Soshi Otmik Laknia Soshi Omi Porto Aila Dacagaya
गयाक लागून आमी बरी जाल्या. जशें क्रिस्ताच्या गोश्ट आनी आमकां भरपूर वांटो मेळटा, तशेंच क्रिस्ता उदेशी ताचे पुस्वणेंतूय आमकां भरपूर वांटो मेळटा. ह्या मिसाची मांडावळ करता आमची फिगोजीची फाब्रिका कॉन्फ्रारिया, तशेंच आमची कॉपेलां आसात ती कॉपेलाची सगळी कॉन्फ्रारिया कमिटी देवान तांच्या आमच्या भाव भयणाचेर आशिर्वाद घालचो. आनी जो वावर ती करतात तांच्या कॉपेला पासत आमची फिरगोजी पासत ती आपलेच मोहिमेक न्हय पूण देवाची मोहिमेक ताणें करूंक ताचेर देवाची कृपा मागुया. आनी जी आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समोर तांचेर देवान आशिर्वाद घालचो आनी पिडेत आसा ताका सायबीमाची मजत आनी पिकोडी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सोडमंडळाक घेवन तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर भाग्यवान सुवावांक तुवें उपसयलोय. आमच्या पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडमंडळाची तुज्या सगळ्या काळसान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडान जियेता आनी राजभर चलयता सासणूच्या सासना. जैतुनाच्या मुळ्ळल्या दोंगरांतावन ते जेरुसल्याक पोरतले. हो दोंगर सुमार 1 किलोमीटर जेरुसल्यातावन पयस आसा. शारांत भितर सरतोच आपूण रावताले ते उंचल्या वसऱ्यांत ते गेले. ते म्हणल्यार पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, थॉमस, बार्तोलोमेव, माथ्यो, आल्फेवाचो पूत जाकोब, क्रांतिकार सिमांव आनी जाकोबाचो पूत जुदस. ते सगळे एकाच मोनान मागणें करीत आसले. तांच्या वांगडा आसलो एक बायलांचो जोमो. हांचे मदें जेजूची आवय मारिया आनी त्या भायर तांची भाव भयण. 50व्या दिसाच्या उत्सवाच्या सुमार तीं सगळीं एकेच सुवातेर जमलोलीं आसलीं. हो चितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तीं आसलीं तीं आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कोश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. तीं सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो उलोवपाचो गूण घेवन तीं वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागलीं. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक जबाब जावन आसा. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्याळ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंदभरीत जावन म्हजें काळीज. जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां.
सोरेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायोनां गायतां. भोव व्हडत्या सोरेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां सूत गितां गायतां. जबाब: सोरेस्परा सोवे हांव आनंदान भरता. सगळीं उबी रावया उदगारा. Solves por razón, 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 solves por razón. संतोशाच्या उल्हासांनी सोरोमुया सगळीं आमी हो जल्मान दीस आनंदाचो नित्यांकवार देवा मातयेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाच्या सुर्याक मारयेन उदेसो केलो. Solves por razón, solves por razón, solves por razón, solves por razón, solves por razón. सर्वेस तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. माते बापर म्हणून जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताची आवय मारयेक अंजुजेक लग्नाचें उतर जालें, पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्यावतीची गोरबे सरळी मेळ्ळी. तिचे पोती जुजेन तिका गुपीत सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाचे पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवू नाका, कित्याक तुज्या कुसव्यान गोरब आसा, तो पवित्र आत्म्यावतेशी संभोवला. ती एका पुताक जोम दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतली, कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलें, पळयात एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जोम दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदीं देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडर येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वकानी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबलो रॉकी मार्सियान म्हणलो अमेरिकाचो व्हडलो बॉक्सर. आनीक पयलेच फावटी जेन्ना ऑलिंपिकाक ताका गोल्ड मॅडल मेळ्ळी तेन्ना ताणें गोल्ड मॅडल्सानो हे भाशेन हातान धरून वयर मोळबार दाखयली आनीक मोळबार पळोवन तो रडूंक लागलो. आनी एक पत्रकारान ताका विचारलें, जर्नलिस्टान, कित्याक तूं रडटाय? आनी ताणें त्या वेळार म्हणलें, ही पयली म्हजी गोल्ड मॅडल हांव म्हजी मांयक भेटयतां. म्हजी मांयक आयज ना ह्या संवसारांत, पूण हांव स्वत मानता की म्हजी मांयक लागून ही म्हाका गोल्ड मॅडल मेळूंक पावल्या. आनी तेन्ना ताणें आपल्या जिविताची कथा सांगली, कशे भाशेन पांयच्या मोन्ना फाटल्यान ताची मायन मोगळ बाब भयणू ताका सगलें ट्रेनींग फावो केलें बॉक्सिंगाचें. ताचो पांय सोंपल्या उपरांत तुमी जाणात, जो पागार जोडपी जो घरांत ना तेन्ना बायलेचेर मोगळ बाब भयणू जायते त्रास, जायते आटेविटी येतात. आनी अशेंच ह्या रॉकी मार्सियानाच्या आवयक घडलें. जेन्ना तिका गमलें की तिच्या पुताक बॉक्सिंग खेळपाची स्कील आसा, तेन्ना मोगळ बाब भयणू ताका ट्रेनींग करपाक जायते पयशे लागताले ताका एकेडमीक घालपाक. ताची माय कितें करता, आपल्या लागीं भांगार आसलें तें विकून ताका एकेडमींत घालता आनी मागीर फुडलें आनीक ट्रेनींग जाय तेन्ना ऑलिंपिकाक बसपाक
लोकांच्या घरांनी वचून काम करताले आनी भाशेन इतले त्याग सॅक्रिफायस करून म्हाका दिसता तिणें ह्या पुताक हे भाशेन ऑलिंपिकाक तयार केलो. आनी सुमार 1 म्हयनो आसा म्हणसर जे आवयन ताका सांगलें, पुता म्हाका खुशी आशिल्ली ऑलिंपिकाक येवपाक तुजे बराबर. म्हाका खुशी आशिल्ली तूं हे भाशेन बॉक्सिंग खेळटा तें पळोवन. पूण डॉक्टरान म्हाका आयज एक बॅड न्यूज दिला. म्हाका कॅन्सर आसा आनी कॅन्सर लास्ट स्टेजीर, कांयच ताका इलाज ना. आनी आयकून म्हगेलो बाब न्हू हे रॉकीक ताच्या काळजाक एक धोको बसलो. जी आवय म्हजे बरोबर आसली, ज्या आवयक लागून हांव आयज उंचल्या पावंड्यार पावलां, आनीक म्हज्या शेवटाच्या हे भाशेन पावंड्यार ती ना, तो खूब दुखी जालो. आनी थोड्याच दिसांनी म्हगेलो बाबून ताची आवय सोंपता. पूण रॉकी आवयच्या सांगण्या प्रमाणे तो फाटीं सरना, तो वेता. आनीक हे भाशेन ऑलिंपिकाक जेन्ना तो पयलें बॉक्सिंग खेळटा तेन्ना ताका गोल्ड मॅडल फावो जाता. आनीक सांगू तो ताका ही गोल्ड मॅडल खूब इट वॉज अ व्हेरी हिस्टॉरीक वीन फॉर हीम, बिकॉज इट वॉज ड्यू टू हीज मदर that he won the gold medal. म्हाका दिसता आमी पळयता जायते फावटी म्हणलोलें आसा, बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ सक्सेसफूल वुमन. म्हणजे एका मनशा जो मनीस येसपून जाता ताच्या फाटल्यान एक बायलेचो हात आसताच. ती बायल मागीर कोणूय जावं, ती बायल जावं ताची बायल, ती जावं ताची आवय, जावं ताची गर्लफ्रेंड. But we know what a woman is in one's life. आनी हें चिंतून म्हाका दिसता देवान जेजून आपली आवयक आमकां दिल्या. आनी आयज जेन्ना आमी विशय आमी निवळटा सोत मानता आंकवार मारयेक, चलो आमी जाणा मारिया आमचे भाशेन मनीस. आनी आयज हे आमचे जे बिलिवर आसात ते आमकां आमचेर एकूच गारणें घालतात, जे भाशेन हांवें फाटीं सांगलोलें. ते म्हणटात आयज तुमी सांतांक आनीक सायबी मांयक तुमी देव केल्या. सांत आनी सायबी मांय जावन आसात आमचे भाशेन मनीस. तुमी ताका कित्याक हे भाशेन देवाची स्वाद दितात. आनीक भोव करून ते म्हणटात आवयक, आमचे सायबी मांयक म्हगेलो बाबूचे बोट ते भाशेन बोट दाखोवन म्हणटात, सायबी मांय शी कॅनॉट बी अ मॅडिएटर. म्हणजे ती मोदेस्ती जावन नजो. कित्याक भाग्यो तिमोथाचे चिटीन आमकां अशें मेळटा की जीजस इज द ओन्ली मॅडिएटर बिटवीन गॉड अँड ह्युमन. जेजू जावन आसा एकलोच मोदेस्ती देवाचे आनी मनशा मदें. तर सायबी मांयचो जागो ना आमचे मदें, हें तो अशें म्हणटात. चलो आमी जाणा जेन्ना आमी कसले कामाक वेता तेन्ना आमी कितें म्हणटा, वो कसली आमकां जावं ऑपरेशन आसा, वो कसली आमकां बरी नात आमची घोची, कितें म्हणटात आमचे पासत मातशी माग, आमच्या इश्टाक आमी सांगता आमचे पासत माग, प्लीज प्रे फॉर मी. आनी भाशेन आमी जायते जाणांक, आनी भोव करून जेन्ना हे कोवीड आमच्या गांवांत आमच्या घरांनी केसीस वाडल्यो तेन्ना आमी कितल्या प्रेयर ग्रुपांची रिक्वेस्ट धाडला आसतलें आमचे पासत मागात. तर इट इज व्हेरी नॅचरल फॉर अस टू आस्क फॉर समबडीज इंटरसेशन. आनी जोरी तर सायबी मांय देवान सायबी मांयक आमकां दिल्या. कित्याक म्हगेलो बाबून आमी सायबी मांयची मजत घेवची ना? दुबाव ना. जेजू आमचो मोदेस्ती, जीजस इज अ मॅडिएटर. पूण जेजूनूच म्हगेलो बाबून सायबी मांयक आमकां दिल्या आमची मागणी ताचे तशें पावूंक. आनी आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकांत जेन्ना सांगू कानाच्या गांवांत सोरो सोंपलो तेन्ना न्हवऱ्याक व्हडली लॉस जावपाची. आनी असले वेळार मुगळ बाबून न्हवरो आकांताक सांपडला म्हूण मारिया कितें करता, जेजू सुशीं येता आनी म्हणटा सायबा म्हज्या पुता ताका पाव. सोरो सोंपला आनी इतलेंच न्हय व्हडली लॉस ताका जावपाची आसा. आनी जोरी मारिया मुगळ बाबू जोरी जेजू मारियेक एक वस्तुरी म्हणटा म्हजो वेळ पावंक ना, ही वस्तुरी उतर न्हय मुगळ बाबून एक ओकमानाचें कशें पूण मानाचें उतर. कित्याक जेजू जाणा आसलो आपलो वेळ येवंक ना पूण येवपाचो आसा.
देखून तो म्हणटा म्हजो वेळ आजून पासून येवंक ना आनी उपरांत आपले आवयचे सांगण्या वरवीं शानो पयली मिलाक तो करता. तर आमी जाणा आयज हीच मारिया जेजून आमकां फावो केल्या. शानो मारिया जावन आसा नवी ईव. मारिया मात मेरी इज द न्यू ईव. तुमी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पळयलां एवेन पातोक करून कितें केलें. शी वॉज कर्स्ड एन्ड शी मोर्न्ड फॉर हर सीन. देवाक तिणें अपमान केलो म्हूण देवाचें सांगणें आयकूंक ना म्हूण तिका खूब दूख भोगलें. बट वी नो दॅट मेरी ऑन द अदर हँड शी रिजॉयस्ड. सायबी मायन म्हगेलो बाबू न्हू तिणें दूख काडूंक ना पूण कितें केलें शी रिजॉयस्ड. आमी माग्निफिकात हें गायन मारीचें तूस गीत म्हणटा तेन्ना ती आसतना ती देवाक वाखाणटा. देवान म्हजे सोबें कितल्यो कितल्यो अचुऱ्या केल्यात हें ती म्हणटा. तर आसतना मारिया जावन आसा दुसरी ईव. ते भाशेन इवेन जरी तर पातकाक जोम दिलो वो इवेक लागून पातोक भितर सरलें. मारियेक लागून म्हगेलो बाब निडो जेजू सोळवंडार भितर सरलो. हे आयज आमी वाचपान शिवपतमनांत आयकलां. तिणें वय मोडली आनी हाका लागून जेजू तिचे सोबें जल्मूक आयलो. सो मेरी गेव बर्थ टू द रिडीमर whereas Eve gave birth to sin. एवे वरवीं म्हगेलो बाब निडो आमच्या समाजान पातोक भितर सरले मनशां भितर. पूण मारी वरवीं आमकां सगल्यांक सोडवण फावो जाली. इट इज थ्रू मेरी दॅट वी आर सेव्ड. तर ईव जावन आसा एक खुणा डिसओबिडियंट म्हणजे देवाक ना म्हणपाची. पूण मारिया जावन आसा एक खुणा सदांच देवाक ओय म्हणपाची. तर आयज जेन्ना हो निमाणो दीस आमचे थोयरेचो तेन्ना कितें आमकां सांगता ह्या आयचो विशय. 3 वस्तू आमचे मतीन दवरया. पयली स्वाती न्हू मेरी इज आवर मदर हू गिव्स अस मॅटर्नल प्रोटेक्शन थ्रू आवट आवर लायफ. जे भाशेन आमी जाणा आमकां एक वस्तुरेचो वा आमकां एक आवयचो चड गरज. ते भाशेन जेजून आपली आवय आमकां दिल्या सगळ्या वेळार आमचे पासत विनोदी करपाक वा आमकां राखपाक. सो शी इज देर टू गिव अस मॅटर्नल प्रोटेक्शन. दुसरे स्वातीन म्हगेलो बाबा जे भाशेन मारियेन सदांच देवाचे कुशेक वय मोडली ते भाशेन आमी बी देवाचे कुशेक वय मोडपाक गरज. इट इज डिफिकल्ट सदांच देवाची कुशी करप. आनी भोव करून जेन्ना पिड्या येता मरण येता तेन्ना वो जेन्ना दुसरो म्हाका दुखयता तेन्ना देवाची कुशी करपाक डिफिकल्ट कठीण. पूण मारिया आमकां सांगता आयज जे भाशेन तिणें ह्याच्या शुभ वर्तमानाक म्हणलें देवाच्यान जायना तें कांयच ना देवाची कुशी जावं. ते भाशेन आमी बी म्हगेलो बाबूंडो मारिये भाशेन देवाची कुशी करुया. आनी तिसरे स्वातेर मोरोपुर्यान मारिया जेजूक विस्वाशी रावली. शी वॉज फेथफूल टू जीजस टील दी एंड. शीस जे आशिल्ले त्या शिसांनी सगल्यांनी पोळ काडली भायर जुवावान. पूण मारिया म्हगेलो बाबूंडो ती जेजूचो पाटलाव तिणें केलो. भूंय काम जाली इतले घोड मारले भिरांत हाडली पूण केन्नीच मारिया म्हगेलो बाबूंडो धांवूंक ना. थंयसर ती कुर्सामोळी उबी रावली आपल्या पुताक धीर दिवपाक. सो लेट अस लायक हर बी फेथफूल एंड बी कमिटेड टू आवर मिशन एंड शी वील श्योरली प्रे फॉर अस. तर आयज सोतमानता आंकवार मारियेक ती आमची माय ती आमचे पासत मागता. ती आमकां सगळ्या वायटान ती विघ्नांनी निवारता. तो तिजेरूच आमचो विस्वास दवरूंक तुजे भाशेन देवाक सदांच ओय म्हणूंक आनी आमच्या मिसावांक आमच्या कार्याक विस्वासी आमी रावंक देवाची आनी आंकवार मारियेची मजत आमकां मागुया अशें आसा. रावया. देव आमचे लागीं आपल्या उतरांटान उलोवन आमचो बाबात घोश केला. आमचो जबाब कसो थोडीशी मागणी आमी देवाक उबारुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत कसल्याच प्रश्न आटे विटे उप्रासतात तेन्ना सायबिणीचे मजतीन ते सुटावे करूंक आनी पोरसा आपले प्रश्न सुटावे करूंक तांचे लागीं येतात तेन्ना तिची मजत मागूंक पोरजेकूय शिकूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेची बरे भाशेन सेवा करूंक आनी आमचें गोंय आमचो देश तशेंच पर्यावरण सांबाळपाचे कायदे तांणी काडूंक तांकां जेजूची मजत मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या फिरगोजेन कोविडाक लागून जावं हेर कसल्या दुयेंसाक वो जाणटेपणांत देवाच्या घरा परतल्यान तांकां सगल्यांक सासणाचें सूख फावो कर आनी तांच्या दुखेस्त कुटुंबाक देवाची बुजोवन मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या आस्काऱ्या सांत जुआंव बावतिस्तान स्वताक गोवाय दिली तर आमी फॅब्रिका कॉन्फ्रारिया आनी सगल्या कॉपेलांचे वांगड्यांनी आमच्या हातांनी दिल्ली जबाबदारी बरे भाशेन करूंक आनी देवाक मोहिमा आमच्या वावरांतल्यान दिवंक पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. फाब्रिका कॉन्फ्रारिया आनी कॉपेलाचे वांगडी कशे वावर करतना जायते कोस तिका सोंसची पडटा आनी वावर फुडें व्हरूंक कठीण जाता तेन्ना सायबिणीची मजत आमी सोदूंक आनी तिचे मजतीन आमचो वावर आमी फुडें व्हरूंक आनी देवाक मोहिमा दिवंक सांजुआंक फुडें घालून बापाची मजत आमकां सगल्यांक मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. बोदळ बापाची मागणी आमी बल्ल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमचे कोर्स आमचे मन तुजे सणवाईन आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो करूं आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. दाना तयारी वेल्यार गायन घेवया C16 पेज 35.
Guardana somestani betoci Ormeshwara Guardana somestani betoci वैशभामध्ये आमचे बलिदान सर्वविधा देवा बापाक मानतात असले सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमचे बापा सदां दातार भाग्यो सुवावन संवसाराचे पाप काटल्या मेंढराक दाखोवन दिलो. ह्या स्थानदातराचो जल्म संतोसान समोर उबून ताचो निश्कळोक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमच्या उदेशीन तो दुलो मेंढरो जेजूस सोर मनशाचो एकलो सर्वंडार म्हूण आमच्या काळजांनी मनशाक दाखोय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबे हासूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां जावं उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासूया. वोयवोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्र आनी सासणेचो देवा सत काळी आनी सत नाई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यान आसनांच स्थानदाता जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयल्या सर मनशां परस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयल्या सरमणराक जेजू मनशा आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदान दवरलो. संवसाराचें पाप काटिल्ल्या मेंढऱ्याक आमच्या सरमणरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रबोद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकांत ताणें पवित्रस्थानाच्या गुडनाराक स्थान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गीच्या जिविताची जोड जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्याच रोगताची मरणांत लेगून उजवडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या दुता भक्ता सांगाती पृथ्वीर तुका वाकाडून निरंतरी तुजी मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. Dolbaraco सर्वेस्वर तूं. Dolbaraco सर्वेस्वर तूं. Organizam Sabola, Twój Boga, mój Boga. Organizam Sabola, Twój Boga, mój Boga. Usorgi, Sporacina बापा करोसून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरो सोसूंक पाहिजे आदी ताणें उंडो घेतलो कदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें कास कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासणीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस म्हणजे पासो तें वारोवतलें हें म्हजें उगडास करात. Babardaco gut porgo hotuya. Jezu melo, Jezu जीवन जाला. Jezu melo, Jezu जीवन जाला. Jezu novia netolo. Jezu novia netolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणे उडास करता आनी अजिबाताचो उंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगो शेवतले आमा सोमिस्तांक पवित्र आत्मा उर्बे एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप नेरे आमचे गोरी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास दर म्हणल्यान ते आमच्या बाबा मुनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकोदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पसवडीत तुमकां मोवळे पडूंक फावो कर. हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या भाव भयणांचेर आनी कोण हे मिसान वांटो घेतात आपल्या घरा रावन तांचेरूय बी आशिर्वाद घाल. अशें हांकां मरे देवाचे माय सांगाती तिचे पुती भागेन दुजे भागेन दुर्मृता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासरी सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्तांव तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक आनी देव कोता ते वाटेन आमी चलूंक मारये भाशेन देवाची कृपा मजत आमकां आमचे बापा म्हणटाना मागुया. आमचे बापा सर्वेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूंक दिनाका पूण बडांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसूं बाटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबस की आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या चेड्यांक आमी बोरवाशनांत रेखता. तर आमकां तुज्या दर काकृतीन सूर पत्कन स्टोय आनी सूर आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दिश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत उलयता सासनच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां घाल. तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची सेविके संसाराचे बरकत घे. आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची सेविके संसाराचे बरकत घे. आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे सेविके संसाराचे पापाक धुले. आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. सुमिया जेजू तशी कुडून रगोता हांव शेंग घेता ती म्हजेर सुटी आनी कास चडे नासोंक पूण तशी काकुतीन म्हजी आत्म्या तशीच कुडीक भलायकी अनकत दिवं.
हो जर आसा जेबू जेजू जाणें आपल्या आवयक मारयेक आमच्या आवय करून दिली आमकां ह्या संवसारी पयना वेळार आमकां राखूंक सांबाळूंक आनी एका दिसाक ताचे बरोबर आमी आसूंक तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सुटल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या कास्त्रान म्हाका बोलाकी येवचें मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोडशिल्लो कोडसर कदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोम्या वेलार गायन घेवया R20 पेज 185. तुझे नाम Jesu, Santo Maka, Jesu, Tuce nam rota păpățo, Onul marizo, Santos monșațo, Jesu, Santo Maka, Jesu, तुझे नाम सोदा कसुले पृथ्वी कीर्तीले भक्तीचा बोले Jesu जातो बाका Jesu तुझे नाम पावसाळ्यात म्याशी शांती कासाशी बोलसां शिवाशी Jesu, Santo Maka, Jesu. दोयाल देवा सगली रुचणींक तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोणी पिडीक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती खोटाय दी सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां तें आमकां पेकोणी हाडूं बोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता हे मागणे आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन.
आमी उबी रावया मारेचे तुस्त गीत ह्या वेळार आमी गावया. या भोगतान आपल्या देवाचे समूर्ती पासत मोरपर्यंत सोस केले आणि नोसाच्या उतराचे ताका दिसले ना कित्याक ती कोडपाचेर ताचे जिवीत बांदलोले असले. Mozo od mozo respora tua canta Mocha tarka deva sove murgota Mozo od mozo respora tua canta Mocha tarka deva sove murgota Tarnelo bitsa kornice deshkatli Soglio pinka maga bagi montolio Sorbolista maga kili ochapa Bove poci soda oci da cena Mozo ot mozo respora qua canta Mocha tarka deva sove murgota Mozo ot mozo respora qua canta Mocha tarka deva sove murgota आपले पोती को तोला यम सोत्यो पिड़के पिड़के कांगलो तो याद आकोइता आपला बोलिशा तू करो सुबस्पो कांसार बोना को तो याद आलाइता मोसो at moso respora qua canta Mocha tarka deva sove murgota Mozo od mozo respora qua canta Mocha tarka deva sove murgota Udvinda ranzona voile shotita Larve canto mai mogan voil canta Che lo le han dato scuola degli Questa sala cali corron portita Mozo vespora qua canta Mocha tarka deva sove murgota Mozo vespora qua canta Mocha tarka deva sove murgota Ugra sorun naplia doyan mogatso Izrael kaplia sagran magita Abraham ankanita chadruputa Ile utor visvashi Dios ambalta Mozo vespora qua canta Mocha tarka deva sove murgota Mozo vespora qua canta Mocha tarka deva sove murgota Moi papa pakani buta kayot mia Adiyata ani sodas Moi mama pakani buta kayot mia Adiyata ani sodaka Mozo vespora qua canta Mocha tarka deva sove murgota Mozo vespora qua canta
Ochatarka deva sove murgota. या भक्तान आपल्या देवाचे समूर्ती पासत मोरपर्यंत झोस केले आणि नोस्तांच्या उतरांचे दाखाबेन दिसले ना कित्याक तीर काडपाचे ताचे जिवीत बांदलेले आसले. प्रार्थुया. बोवडत्या देवा आमचे दळ बापा बागेवन जो हांव स्नानदात्राची जल्मां परब आमी संतोशान समोर उमली. तुवें आमकां सगळीं चोंडो खावन दिवन पोसली. बागेवन जोवान दाखोवन दिल्ल्या आमचे पाप काडून उडयतल्या मेंढराक ह्या उंड्याच्या रुपान आमी घेतला म्हूण दिनवाशी काळजान आमी वळखता. त्याच मेंढऱ्यान आमच्या सुम्याचे क्रिस्तान जोडलोली सोडवण बागेवन जोवांची विनवणी सपूनायक आमकां फावो जाव. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सगळ्यांक तुमकां एक हॅपी वेस्पर्स हांव दिता. तुमकां फाल्यां आमकां एकूच मीस आसतलें 9 वरांचेर सकाळीं हें जावन आसतलें फेस्ताची मीस. आनी सांजे आमच्या तरणाट्यांनी हो ऑनलायन प्रोग्राम फ्लॅश घडोवन हाडला. समजता तुमी सगळीं वांटो घेतली म्हूण. सर्वेस्पर तुमचे सोबे हासूं. तुमचे सोबे आसूं. सोपता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मारे भाशेन सदांच देवाची खुशी करूंक क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडकार. São João Batista, preso de Cristo, rogai, rogai, rogai a Jesus por nós, rogai, rogai, rogai a Jesus por nós. São João